मेळपाक येयल्ले. ओके. सांगचे म्हणल्यार तुमकां बेतलान ONGC प्लांट आहा थंयसर 26 इंडिया एनर्जी वीक स्टार्ट जावपाचो आसा आनी हो व्हडलो इव्हेंट. आय थिंक ऑलमोस्ट एक 6-7 डेलिगेट्स येवपाचे आहा आनी ऑलमोस्ट 1000 ते 1,500 गाडी यूज जावपाचे आसले. सो आमकां अशी इन्फॉर्मेशन येयली ह्या इव्हेंटाक जे वेंडर्स आसा तेंच्यांनी खंय तरी आउट स्टेशन गाडयो गोवा आमचे कर्नाटका महाराष्ट्र ऑलमोस्ट 1000 गाडयो हाडपाचो तेंचो ऑलरेडी प्लॅन जाल्लो आसलो. सो आमी आयज CMाक मेळपाक गेल्ले. आमकां एल्टन सर घेवन गेल्लो आयज तेज्या कडेन. सो CMान क्लियर इन्स्ट्रक्शन दिला. CM फोनार उलयलो ONGC स्टाफा कडेन. तेणें क्लियर इन्स्ट्रक्शन दिला एक गाडी भायली आपूण चलोवंक दिवचो ना. कितें आहा सगळ्यो लोकल आमचे जे आहा तेंचे गाडी यूज जावंक जाय आनी जायत आपूण कसोच ओपन घेवचो ना सांगला. CMान ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा एक गाडी चलोवंक दिवचो ना सांगलेलें आहा. आमी थँक्यू म्हणटा एल्टन सराक आनी चड करून CMाक. तेणें आयज आमकां एक अश्युरन्स दिला आपूण आसा आनी खंयच भायली गाडी चलोवंक दिवचो ना. आणि अदर दॅन दीस आनी कितें तुमी मांडला तांच्या मुखार? ना सद्याक हो एकूच इश्यू आसलो रिगार्डींग ONGC. कित्याक हो व्हडलो इव्हेंट इंडिया एनर्जी वीक. कित्याक डेलिगेट्स अक्रॉस द वर्ल्ड येवपाचे आसा आनी व्हडलो इव्हेंट आनी आमकांय नाका तो इव्हेंट डिस्टर्ब जाल्लो. सो वी आर थँकफूल टू CM जे CMान एक स्ट्रिक्ट हें दिला मिटींग घ्या आमच्या वांगडा म्हणून आमच्या फुण्यार तेणें फोनार उलयल्लो आसा. सो मोस्ट प्रॉब्ली फाल्यां परवा मिटींग जातली आनी सोल्युशन येतलें जातलें सगळें. लास्ट टायम सुद्दां गोंयांत जालो. लास्ट टायम तुमीच हाडले थंय? लास्ट टायम आमचेच हाडले आनी थोडे भायल्यो गाडी हाडलेल्यो. सो ह्या फावटी आमचो अंदाज आसा एक ऑलमोस्ट 800 to 1000 गाडयो भायल्यो येवपाच्यो आनी ते चड करून कर्नाटका महाराष्ट्राच्यो. कित्याक जे वेंडर्स आसा पळय कोणी हो इव्हेंट घेतला न्हू तेंच्यांनी भायल्यो गाडयो एनगेज केल्ल्यो आसा. सो CMान क्लियर इन्स्ट्रक्शन दिला वेंडर म्हणल्यार आपल्याक कोण लागना आपल्याक ONGC रिस्पॉन्सिबल आनी आपूण ONGC क्लियर इन्स्ट्रक्शन दिता सगळ्यो गाडयो चलतल्यो गोंयच्यो गाडयो चलतल्यो. म्हणजे तांकां सर्विसीक गाडी लागतली तुमी तांकां प्रोवायड करूं शकता? हय आमी ऑलरेडी दिल्ले आसा न्ही. हेज्या पयलीं सगळे इवन लास्ट टायम जेन्ना जाले लास्ट म्हाका दिसता 2 वर्सां जाले आमी ऑलरेडी सगळ्यो गाडयो दिल्ले दिता न्हू. फक्त ह्या फावटी जाला की वेंडर्स आसा पळय कोण वेंडर्स घेता इव्हेंट पळय ते आपूण जावन भायल्यो गाडयो हाडटा. सो हे वेंडर्सांक क्लियर मेसेज बंद करा. कित्याक आमकां लॉ एंड ऑर्डर करपाचें ना. आमकां इव्हेंट कित्याक नॉर्मली कितें जाता टॅक्सीकारांचेर ब्लेम येता. सो आमकां खंयच हें करपाचें ना. CMान आमकां पॉझिटिव्हली आमच्या फुड्यानूच फोनार उलयल्लो आसा CM. तेणें क्लियर इन्स्ट्रक्शन दिला एक गाडी भायली आपूण चलोवंक दिवचो ना. तुका कितें सांगपाचें? सांगपाक काय ना आमी येयल्ले सगळे जाण जशें रोहनान सांगले हो जो कॉन्ट्रॅक्ट कोण घेतात आनी CMान सांगला तशें. बट तेज्या पयलीं आमी CMाक मेळच्या पयलीं असेंब्लीनूय हो इशू रेज केलो अल्टनानूय केलो आनी आमच्या वेन्झी वेगसानूय केलो की हे जावपाक ना. CMान ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस एश्युरन्स दिले की हो इव्हेंट जो जातलो आनी ह्यो गाडयो ज्यो आसा पळय ह्यो भायल्यो हाडपाक ना म्हणून. तशेंच आमी ताका पर्सनली मेळ्ळे बीन जशें रोहनान सांगलें तशें. मेळ्ळ्या उपरांत ताणें तेंय सांगलें की गाडी एक भायली येवची ना. आयली जाल्यार मागीर तुमकां फायन पडटले वॉटेवर. थँकफूल टू ऑनरेबल CM की आज जे गोंयकाराचें अस्तित्व गोंयकाराच्या हातीन तूं दवरपाक आमकां हेल्प केलो म्हणून. तशेंच ज्यो उरलेल्यो गजाली ज्यो आमच्यो टॅक्सीकारांच्यो आसा ज्यो ताका ब्रेक लागून उरला तायो बीन आमी खंय तरी एक मागता तुमचे कडेन हेकाय सोल्युशन कितें तरी येवचें. आनी हे आमचे टॅक्सीचो धंदो जो एवरी टायम रस्त्यार नाका जाल्यार हेवटेन तेवटेन खूब एलिगेशनाय जाता ती खंय तरी सॉल्व करपाक अशेंच आज तुवें केला तशेंच खंय तरी आमकां आफोवन हे सॉल्व सगळे गजाली रिजॉल्व जावपाक जाय. ह्या खातीर खंय तरी तूं फुडें सरून आमकां हेल्प करचो त्या ह्या ONGCच्या तेका लागून जेणी आमकां फोनार उलोवन सगळें कितें केलें ताका लागून हांव ताका खरेंच मना काळजाच्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी असोच तूं आमच्या वांगडा राव आनी गोंयकारां वांगडा राव आनी सगळो जो टॅक्सीचो इश्यू इन फ्युचर आसा आनी जातलो आनी जावपाक शकता जाल्यार तो सॉल्व करून आमकां आतां तरी दी. देव बरें करूं. फर्स्ट टाइम तेंच्यांनी गाडी टॅक्सी ऑर्डर दिली इंस्टेड ऑफ गोवा. ना तांचें कशें जालें खबर आसा तुका. तांच्यांनी करूंक ना ते वेंडराक दिता न्ही. आनी वेंडर कितें करता वेंडराक समज लो कॅटेगरीन गाडी मेळटा जाल्यार ते कर्नाटका नियर स्टेट जे आसा पळय तेका वता. पण आतां हें केलां कितें गोंयान गाडयो आसा आनी रेट जी आसा पळय ती सगळे नॉर्थ गोवा साऊथ गोवा जी रेट आसा ती एकूच आसपाक जाय. आमी तें सांगलें एकूच रेट दिया एकूच रेट आमकां दिया ती नॉर्थ गोवाक साऊथ गोवाक आनी जे गोंयचे टॅक्सीकार आहात तांकां बिझनस दिया म्हणून. कित्याक जेन्ना तुमी भायरच्यान गाडयो हाडटात त्यो वेंडरांक फायदो आसता. वेंडर तेचेर पयशे कमयता टॅक्सीकार कमयना. मागीर लास्टाक ब्लेम कोणाचेर येता ब्लेम येता टॅक्सीकाराचेर की टॅक्सीन इतलो पयसो घेतलो. घेताना हो हात घेता पूण ह्या हातीच्यान ह्या हातीक दिताना कळना की ह्या हातीन पयशे कितले घेतले ते. सो जाता तशें त्या गजाली खातीर आज जो कॉन्ट्रॅक्टर जे कितें आसा पळय त्यो गोंयच्योच जावपाक जाय. कित्याक गोंयकारांक हो धंदो गोंयकारांनी सांबाळून गोंयकारांक मेळपाक जाय. जशें लास्ट टायम ज्यो गाडयो आयल्यो कर्नाटकाच्यो तशें जावपाक जायना. त्या गजाली खातीर फायदो फकत वेंडरांक आसा टॅक्सीकारांक ना.
त्या खातीर हो फायदो गोंयकारांक जावपाक जाय म्हणून आमी खंय तरी स्टेप घेवन सीएमाक मेळ्ळा. थँक्यू. देव बरें करूं. ओके. जेन्ना आमच्या कानार एक मेसेज पडली की आउटसायड गोवा गाडयो फ्रॉम द महाराष्ट्रा पासिंग अँड कर्नाटका पासिंग फॉर द ONGC एनर्जी वीक इव्हेंटाक गाडयो गोंया येवपाच्यो आसल्यो तेन्ना आमी आख्खे गोंयभर लिडरांक गोंयभर टॅक्सीकारांक आमी उलो मारलो कावेलोसी रेडिसन ब्लू टॅक्सी स्टँडाचेर. सो सगळे भुरगे सगळे लिडर एक टॅक्सी स्टँडा वयले लीड घेता ते लिडर्स आनी जावं मेन एसोसिएशन वा युनियन्स सगळे लिडर आमी एक प्लॅटफॉर्माचेर येयले आनी आमी डिस्कशन केलें आनी एक मेसेजी धाडली गव्हर्मेंटाक आनी सगळे इव्हेंटवाल्यांक सगळ्यांक मेसेज धाडली आनी सांगलें की हे जे इव्हेंट जे जावपाचे ते आमकां खबर मेळ्ळें ते प्रमाणे हे भायल्यो गाडयो हाडच्यो न्हू म्हूण. सो ते हेजेर आमी इमिजिएट आमी बाब केपेचे आमदाराक बाब एल्टन पिकॉस्टाक आमी इमिजिएट एक लेटर केलें. तशेंच हांवें फातोड्डेच्या आमदाराक विजय सरदेसायक तशेंच बेनावलीचो आमदार बाब कॅप्टन वेन्झी विएगासाक सगळे जे रिलेटेड आहा तो कोस्टल बेल्ट तितल्यांकूय आमी लेटर केलें. सो इमिजिएट विदीन 24 hours बाब एल्टन डिकॉस्टा केपें सांदाराचो आमदार आमकां इमिजिएट आमकां रिस्पॉन्स दिलो आनी ताणें सांगलें विदीन नेक्स्ट 12 hours आमी तुका सीएमाशीन मेळयता आनी कितें आतां इश्यू आतां रिजॉल्व करून दिता म्हूण. आनी एल्टन सराक हांव चडांत चड काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हांव जेन्ना एक लेटर घेवन तेच्या घरा कडेन गेलो रातचो तेज्या भुरग्यांनी दार उक्तें केलें आनी सांगलें वा कितें जालें काय म्हणून जाल्यार सराक मेळोंक येयल्लो म्हूण. ते भुरग्यांनी इतलो रिस्पेक्ट दिलो वळखनासतना पासून पूण तो आमच्या बाणावलीचो गांवचो आमदार पासून पण दुसरे गांवचो आमदार तो दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सीचो तरी पण दारान येयला म्हूण तेणें बारीक मनशांक आयज खूब हेल्प केलो तेणें आनी आयज तेका लागून आयज आमकां तेणें सीएम सराक पासून मेळयलो आनी सीएम सरान सांगलें तुमकां कशें जाय तशें इव्हेंट करा बरे भाशेन करा रेटी दिया. सो एक्रॉस द गोवा म्हाजी एकूच मेसेज आसतली एक्रॉस द गोवा खंयची गाडी असो तांकां एकूच रेट आसतली जावं सावथाक सान गाडी येवन जावं नॉर्थाक सान गाडी येवन एक्रॉस इट वील बी अ युनिफॉर्म रेट फॉर द एनर्जी वीक इव्हेंट. हे आमी इव्हेंट बरे भाशेन करतले आनी नेक्स्ट खंयची इव्हेंटां येता ती आमी बरे भाशेन आमी सक्सेसफुली 100% गूड एफर्ट्सान आमी करून दाखयतले विथआउट एनी कंप्लेंट म्हणून हे आमचे एक शुअरन्स टॅक्सीकारांचे लोकल टॅक्सीकारांचे. थँक्यू.